पत्रकार भाव भयणां हांव भारतीय जनता पार्टी तर्फे स्वागत करता। आज ह्या बीजेपी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयला। ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे माननीय राज्यसभा खासदार सदानंद शेठ कानावडे तसेच आमचे उत्तर गोवा जिल्हा अध्यक्ष दयानंद कारवडकर बसलेले आसा। आमकां खबर आसा की गोयचो आमचो राज्यसभा खासदार दर पार्लमेंटाक गोयचे वेगळे वेगळे विशय काडीत आसा आनी तांच्या कारकिर्दीन म्हाका दिसता राज्यसभान प्रश्न गोयचे मांडपाक ते एकदम अग्रेसर आसा, हे सिद्ध जाल्ले आसा। प्रत्येक पार्लमेंट सेशन जाल्या नंतर पार्लमेंटाचे विशय हे घेवन आनी वेगळे वेगळे जे ताणें प्रश्न किंवा जो विशय पार्लमेंटान मांडला ते गोंयकारां समोर ते पत्रकार परिशदेंत प्रत्येक फावटी दवरतात। आजूय फाटल्या दिसांनी पार्लमेंट सेशन जालें, आमकां खबर आसा देशभर थोडो जो आंदोलनां जाले त्या विशयी पार्लमेंटान डिस्ट्रप्शन जालें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताजे स्पश्टीकरण जे आसा आनी ताजे विशयी जे विशय आसा ते आमच्या समोर ते मांडटले। हांव मागता आमचे राज्यसभा खासदार बाब सदानंद शेठ हांणी उलोवचें। तुम्ही हांगा सगळे उपस्थित रावले म्हणून तुमकां सगळ्यांक पयलीं तुमचे धन्यवाद दिता। म्हजे बरोबर आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष दयानंद बाब कारवडकर, आमचे उत्तर गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचे महामंत्री रुपेश बाब कामत, आमी तुमचे सगळ्यांचे आमी आजच्या पत्रकार परिशदेक स्वागत करतात। तेच आमी ही पत्रकार परिशद खास करून गेलो म्हयनोभर जे लोकसभा आणि राज्यसभा ही दिल्लीक चल्ली त्या संदर्भातले एकूण कितें विशय जाले हें सांगपाक मुद्दम आपयल्लें आसा। हें मॉन्सून सेशन जें आसा हें सादारण एक 271वें मॉन्सून सेशन आशिल्लें आनी ह्याच्या भितर सादारण एक 20 जुलय ते 13 ऑगस्ट अशे एकूण 19 दीस हें पार्लमेंटाचें सेशन चलतालें। आनी ह्या पार्लमेंट सेशना भितर तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की पूर्णपणे डिस्टर्ब करपाचें काम काँग्रेस आनी तांच्या तेंचे इंडी अलायन्स जे आसा हांच्यांनी केल्लें आसा। आनी 19 दिसाच्या ह्या वर्किंगा भितर केवळ 19% कामकाज हें लोकसभे भितर जालें आनी 39% हें कामकाज हें राज्यसभे भितर जालें। त्याच्या भितर वेगवेगळे विशय आमकां मांडपाक मेळ्ळे, कारण राज्यसभा किंवा लोकसभा ही एडजॉर्न जावचे पयलीं क्वेश्चन जे आसात ते पब्लिकेक रिलीज जातात आनी गोंयचे सादारण हांवें वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे मेळून सादारण एक 60 वेगवेगळे प्रश्न हांवें विचारले। तेची डिटेलूय तुमकां हांव दिता, तेची उतरां हांगा आसात, बऱ्याच जाणांक तुमकां पाविल्लीं आसा, ती मेळटली तुमचे कडेन। आनी ताच्या भितर गोंयचे वेगवेगळे विशय आसतले आनी ताचे भितर नॅशनल विशय जे इम्पॉर्टन्स विशय आसात नॅशनलाचे वेगवेगळे इन्फॉर्मेशन ह्या संदर्भातले विशय। आनी ह्या 60 क्वेश्चना भितर 32 मंत्री आनी डिपार्टमेंटां ताच्या भितर येतात आनी ही 32 डिपार्टमेंटां जी आसा ही वेरियस डिपार्टमेंटाक हांवें जे प्रश्न विचारले ताचे भितर जलशक्ती आसत, हावजींग एंड अर्बन अफेर्स, पोर्ट शिपिंग एंड वॉटरवेज, कंज्युमर अफेर्स आनी पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन, एनिमल हजबंड्री, डेअरी फार्मिंग, कॉर्पोरेशन, टुरिझम, एक्सटर्नल अफेर्स, environment, forest and climate change, textile, rural development, food processing, commerce and industry, power, petroleum and natural gas, micro and small scale medium industries, new renewable energy, home affairs, education, communication, agriculture and farmer welfare, finance, tribal welfare आणि त्याच्यानंतर बाकीचे जे डिपार्टमेंट आशिल्ले त्याच्या भितर स्किल डेव्हलपमेंट, youth affairs and sports, tourism, law and justice, communication, railways, power, petroleum and natural gas, civil aviation, chemical and fertilizer, women and child development, skill development and entrepreneurship अशी वेरियस मिळून एकूण 32 डिपार्टमेंट म्हणजे 32 मिनिस्टर जे असतात त्यांना वेगवेगळे पब्लिक वेलफेअर, इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि बाकीचे असे विषयाचे प्रश्न विचारले आणि खास करून इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा त्याच्या भितर मेट्रो रेल एक्सपान्शन ऑल ओव्हर इंडिया आसत, पोर्ट मॉडर्नायझेशन जे सागरमाला जो स्कीम आसा त्याच्या अंडर आसत, नॅशनल लॉजिस्टिक्स सरकाराची पॉलिसी आसत, रिजनल एअर कनेक्टिविटी, एअरपोर्ट कनेक्टिविटी आसत, हाय स्पीड इंटरनेट एक्सपान्शन ज्या तरेन आमी म्हणटात रुरल किंवा अर्बन एरिया भितर कशा पद्दतीन चल्ला ते आसत, आवास योजना आसतले, प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना आसतली आणि त्याच्या भितर एनर्जी अँड ट्रान्समिशनच्या भितर PM सूर्यघर योजना आसत, PM कुसुम योजना
एक पेट माँ के नाम त्याच्यात भितर जल जीवन मिशनाच्या अंतर्गत वेगवेगळ्या येणाऱ्या स्किमी असतल्यो, प्रधानमंत्री जनधन योजना असतली, ई लोक अदालत इम्प्लिमेंटेशन असतलें, खेलो भारत त्या अंतर्गत स्पोर्ट्साच्या संदर्भात असत. अशो वेरियस स्किमी ज्यो आसा ह्या संदर्भातले प्रश्न हांवें वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक वेगवेगळ्या मंत्रिमंडळाक विचारले. ताचे भितर कांय ओरल क्वेश्चन आशिल्ले आनी कांय जे आसात ते स्टार क्वेश्चन म्हणजे रिटर्न तेचे आन्सरां येतात अशा पद्दतीचे प्रश्न हांवें विचारले. ह्या हाच्या भितर एकूण 12 साधारण वेगवेगळे हे जे आसा डिमांड जे आसा बिलां जी आसात, ही बिलां 12 बिलां वेगवेगळी राज्यसभा आनी लोकसभा भितर आयली. लोकसभा भितर 12 भितरली फक्त एक बिलाचेरूच केवळ डिस्कशन जावपाक शकलें. त्याचे भितर पयले म्हळ्यार ते पब्लीक एग्जामिनेशन प्रिव्हेन्शन ऑफ अनफेअर मीन्स अमेंडमेंट बिल 2026. जी नीट एग्जाम ज्या तरेन पेपर लीक जाल्लो ताका लागून एक नवीन कायदो तयार करप आशिल्लो, त्या एक बिलाचेर डिस्कशन जालें. पण जेन्ना आन्सर दिवपाचो वेळ आयलो त्या वेळाचेर सगळ्यांनी काँग्रेस आनी तांचे इंडिया पार्टनर्स जे आसात इंडिया अलायन्साचे तांच्यांनी वॉकआउट केली. पण बाकीची 11 बिलां जी आसात ह्या एकय बिलाचेर तांच्यांनी पार्टिसिपेट डिस्कशनांनी जावना, बोवाळ घालताले आनी भायर सरताले. लोकसभे भितर तर ते डिस्कशनूच करपाक दिनाशिल्ले. राज्यसभे भितर एक वरभर ते बोवाळ घालताले, तशेंच पार्लिमेंटा भितर डिस्कशन जातालें. आनी केवळ पार्लिमेंटा भितर राज्यसभे भितर एकच बिलाचेर चर्चा जावपाक सामको वेळ कमी जालो, ताचो चड बोवाळ जालो, तो आसलो मायनींग बील. पण बाकीची 11 बिलां जी आसात ताचेर वेवस्थीतपणे राज्यसभे भितर ताचे भितर डिस्कशन जालें. आनी कांय बिलां भितर जे आसात तातूंत DMK आम आदमी पार्टी ही एकदां भायर वयताली, पण कांय बिलां भितर ते पार्टिसिपेट जाताले. वेगवेगळी बिलां जी ह्या वेळाचेर पास जाली आनी कांय जी फायनान्स बील आसता ताका राज्यसभेन रिटर्न करप अशें म्हणटात. ते बाकीची बिलां पास करप आनी ते पास जाल्ले बील कांयच फायनान्स बील आसता. आनी त्या वेळार जी 12 जाली ताचे भितर नंबर 1 जे आशिल्लें पब्लीक एग्जामिनेशन प्रिव्हेन्शन ऑफ अनफेअर मीन्स अमेंडमेंट बील 2026. द सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजीस अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स बील 2026. जजांची संख्या सुप्रीम कोर्टात वाडोवपाचें बील आसत. द मायक्रो स्मॉल एंड मिडियम एंटरप्राइजेस डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बील 2026. The registration of birth and death amendment bill 2026, the prevention of insult to national honor amendment bill 2026. वंदे भारताक तितलोच वंदे मातरमाक तितलोच रिस्पेक्ट मेळूं जाय तें बिल जातलें. द अप्रोप्रिएशन बिल 2026, काय जो खर्च 2022-23 ह्या वर्साचो एडिशनल खर्च जाल्लो ताका मान्यताय घेवपाचें बिल जें आशिल्लें 53.87 थावजंड करोड रिपेमेंट ऑफ डेब्ट आनी 196 करोड ही रेल्वे एक्सपान्शनान केल्ले पयशे तेचे पास करपाचें आसत. द नॅशनल कोऑपरेटिव्ह डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2026 आसत. द केरला अल्टरेशन ऑफ नेम फ्रॉम केरला टू केरलम, म्हणजे केरलाचें नांव केरलम करप हें एक बील आसलें तें बील आसत. द ट्रिब्युनल्स रिफॉर्म्स बिल 2026, वेगवेगळी ट्रिब्युनलां जीं आसात तांकां एक मेन ट्रिब्युनल नॅशनल ट्रिब्युनलाची फॉर्मेशन करपाचें बील आसत 2026 हें बील आसत. किंवा बँकर्स बुक्स एविडन्स बील 2026 and Mines and Minerals Development and Regulation Amendment Bill 2026. अशी एकूण 12 बिलां ह्या 19 दिसाच्या कार्यकाला भितर लोकसभा आनी राज्यसभा भितर ती पास जाल्लीं आसात. हाच्या भितर डिस्कशन करता आसतना हाच्या भितर वेगवेगळे विशय येताले आनी तातूंतल्यान बरेच जे गोश्टी आसा हे ह्या बिलां भितर आशिल्ले. पण खरें म्हणत जाल्यार हांच्यांनी वॉकआउट न करता तांच्यांनी तातूंत पार्टिसिपेट जर जाल्ले जाल्यार म्हाका दिसता तेंचें कंट्रिब्युशनूय येवपाचें आनी सजेशन दिवपाक मेळपाचें, पण तें तांच्यांनी करूं ना. म्हाका ह्या सेशना भितर वेगवेगळे गोश्टी हाच्या भितर क्वेश्चना भितर हें मेळत तेचे भितर मागपाक इन्फॉर्मेशन उलोवपाक. पण तेच्या भायर कांय वेगवेगळे विशय जे आसात हांगासले वेगवेगळे जे विशय कितें सांगिल्ले ते विशय मांडपाकूय म्हाका मेळ्ळे. ताचे भितर एक जो विशय आशिल्लो तो झिरो ओवरान हांवें मांडलो. तो हांगा 2012 मायनींग जें आसा तें बॅन जालें आनी हांगासले मायनींग एफेक्टेड जे लोक आशिल्ले ज्यांच्यांनी व्हेकल म्हळ्यार ट्रक घेतले आसतले, टिपर घेतले आसतले, बार्जीस आसतले, मायनींग मशिनरी आसत किंवा आनी इक्विपमेंट हे तांच्यांनी त्या वेळाचेर लोनान घेतले आनी सडनली मायन बंद जातकच ते डिफॉल्टर जाले बँकेक, NPA जाले तेंचे अकाउंट नॉन परफॉर्मिंग अकाउंट जाले. गोंयच्या सरकारान त्या वेळाचेर मनोहर भाई आशिल्ले, मागीर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, मागीर पार्सेकर
तांच्यांनी तेची वन टायम सेटलमेंट करपाक लागून तांकां जी कितें मदत करूंक जाय ती केली. तेंच्यांनी लोन क्लियर केलें, पण आज जर ते लोन घेवपाक जर बँकेन वचत जाल्यार तेंचो सिबील रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट कमी येता, कारण ते डिफॉल्टर म्हणून तेंचेर एक शाप आसा आनी त्यामुळे तांकां जे लोन मेळूं जाय ती बँक दिना. म्हणून म्हजी एक मागणी आशिल्ली थंय त्या हाच्या भितर फायनान्स मिनिस्टरा कडेन की तुमी हांकां पळयता आसतना फटींग अशें पळोवं नाका, कारण तेंची कांयच चूक नासली बँक हे मायनींग बंद जावपाक आनी तांच्यांनी रिपेमेंटूय केलो आनी त्यामुळे तांकां हातूंतल्यान मोकळे करपाक जाय आनी तांकां कॉमन मनीस जसो लोन मागता अशा पद्दतीचें तांकां करपाक जाय. म्हणून तो एक हांवें विशय पार्लिमेंटा भितर मांडलो आनी फायनान्स मिनिस्टराक. दुसरें म्हाका जें हें केलें की आमच्यो पार्लिमेंटा भितर वेगवेगळ्यो मिनी पार्लिमेंट जाका म्हणटात स्टँडींग कमिटी, ह्या वेळाचेर पयल्या वेळार म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की आमचे डिपार्टमेंट रिलेटेड पार्लिमेंटरी स्टँडींग कमिटी ऑन कॉमर्स जो आसा म्हणजे आमी ट्रेड बिझनस आसता ताचे रिपोर्ट सबमीट करपाची म्हाका एक संद ह्या वेळाचेर मेळ्ळी. 21 खासदारांची ती हें आसता कमिटी आसता, ताचे भितर राज्यसभा आनी लोकसभा. राज्यसभे भितर हांवें 201 201st रिपोर्ट ऑन डुईंग ऑफ बिझनस इन इंडिया द वे फॉरवर्ड हो एक रिपोर्ट हांवें पार्लिमेंटान दवरपाक म्हाका एक संद मेळ्ळी. आनी 202nd रिपोर्ट ऑन द एक्शन टेकन बाय द गव्हर्मेंट ऑन द कमिटीज रिकमेंडेशन ऑन डिमांड ऑफ ग्रांट 2026-27 द डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री अँड इंटरनल ट्रेड मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री अशे 2 रिपोर्ट म्हाका स्वता उलोवपाकूय ताचेर मेळ्ळे आनी म्हाका ते पार्लिमेंटान दवरपाक एक संद मेळ्ळी. पेन्शनाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे एखादो इम्पॉर्टंट विशयाचेर उलोवपाक मेळटा त्या विशयाचेर हांवें गोंय हें आमचें ट्युरिस्टीक प्लेस आसा, मोठ्या प्रमाणात नॅशनल आमचे डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट हे गोंय भितर येतात, करोडांनी लोक येतात ट्युरिस्ट. आनी त्यामुळे गोंयची सायज जर आमी पळयली काय गोंय हें आमचें पॉप्युलेशनान धाकटें आसा, एरियानूय धाकटें आसा आनी त्यामुळे येणाऱ्या ट्युरिस्टाक बऱ्या तरेच्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाय आनी त्यामुळे सस्टेनेबल ट्युरिजम आसचो. म्हणून हांवें एक सरकारा कडेन मागणी केली की सरकारान जशें भायल्या देशांनी ज्या तरेचो हें आसता तांचो एक प्लॅन आसता की ज्या प्लॅनाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी एक बऱ्या तरेचे प्लॅन म्हणजे प्रोजेक्ट एखादो करता आसतना गोंय हें समोर दवरून नॅशनल सस्टेनेबल कोस्टल ट्युरिजम फ्रेमवर्क जो आसा हो गोंयाक लागून पायलट प्रोजेक्ट म्हणून तांच्यांनी करचो, केंद्र सरकारान करचो, कारण गोंय करपाक शकना ताका भरपूर एक पयशे लागतात आनी त्यामुळे कशा पद्दतीन आमी बिचीस आमचे सांबाळटले त्याचो त्रास जो आसा तो पब्लिकेक न जावपाक जाय आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचो प्लॅनिंग केंद्र सरकारान प्रोजेक्ट गोंय म्हणून करचो ट्युरिजमाच्या संदर्भात. आनी गोंय कित्याक म्हणटा गोंय धाकटुलें आसा, गोंयच्या गोंया भितर ट्युरिस्टांक रिस्पेक्ट दिवंक जाय, तो सस्टेन कसो करूंक जाय गोंयच्या लोकांक खबर आसा आनी त्यामुळे हांगा जर तो सक्सेस जालो आसत जाल्यार मागीर कोस्टल बेल्ट जो आसा ह्या सबंद हाच्या भितर हो प्रोजेक्ट जो आसा तो करपाक मेळटलो. म्हणून हांवें एक डिमांड त्या ह्या माध्यमांतल्यान थंय हांवें तो एक डिमांड केलो. त्या नंतर म्हाका हें बिलांचेर उलयता आसतना म्हाका एक कोऑपरेटीव डेव्हलपमेंट जें बील आशिल्लें जें नवें बील इंट्रोड्यूस केल्लें आसा, अमेंड केल्लें आसा, त्या बिलाक NCDC अशें बील आसा, नॅशनल कोऑपरेटीव डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बील 2026. ह्या बिलाचेर हांव हातूंत कांय गोश्टी उलयलो. ताच्या भितर कशा पद्दतीन ते आमच्या फार्मर्सांक फायदो जातलो, कशा पद्दतीन मिल्क प्रोड्युसर जे तांकां फायदो जातलो, फिशरीसाक फायदो जातलो, सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कसो फायदो जातलो. आनी पयलीं 2001 पयलीं म्हणजे पयलीं डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम हे आमच्या कोऑपरेटीव हें वेगळें डिपार्टमेंट नासलें, प्रत्येक बारीक बारीक ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या अंडर अशा पद्दतीचे वेगवेगळी डिपार्टमेंटां जी आशिल्लीं त्या डिपार्टमेंटाच्या अंडरूच हें सगळें त्या वेळाचेर करताले. पण आमचें सरकार येतकच नरेंद्र मोदीजी हे प्रधानमंत्री जातकच 2001 तांच्यांनी एक वेगळें डिपार्टमेंट इंडिपेंडंट हे अशें हाचें डिपार्टमेंट तयार केलें, कोऑपरेटीव डिपार्टमेंट. तेचे मंत्री जे आसात ते आमचे अमित भाई शहाजी हे तेचे मंत्री आसात आनी तांच्यांनी ह्या मंत्रिमंडळाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी बऱ्योचश्यो नवीन नवीन गोश्टी करपाक लागले. पयलीं कशें जातालें की मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एक डिपार्टमेंट आसलें, ताचेर एग्रीकल्चर फार्मर्स वेलफेअर आसलें, अर्बन कोऑपरेटीव बँक, रुरल कोऑपरेटीव बँक हे सगळे जे आसले इट कम्स अंडर डिपार्टमेंट ऑफ फायनान्स, मिनिस्ट्री ऑफ फायनान्साच्या अंडर चलताले. डेअरी एंड कोऑपरेटीव जे आसल्यो तो मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हजबंड्रीच्या अंडर चलताले. हँडलूम हँडीक्राफ्ट हे जे असले हे सगळे मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटायल्साच्या अंडर आणि फिशरीज कोऑपरेटीव जे असले ते अंडर फिशरीज डिपार्टमेंट. म्हणजे वेगवेगळे स्कॅटर्ड असले. या सगळे स्कॅटर्ड जे असले तांकां एकठांय करून एक डिपार्टमेंट 2001 केलें आनी ताचे भितर आतां ताचे भितर आनीक नवीन बदल जो केल्लो आसा
तो तांकां भरपूर म्हणजे आमचो फार्मर्स जो आपलो प्रोडक्शन व्हरून जे दिवपाक सोदतात ताका ताचो फायनल प्रोडक्ट करपाक लागून सुद्दां पयशे दिवंक जाय जाल्यार ते प्रोविजन हे हाच्या भितर आसा. केवळ गांवां पुरते ना तर सहकार क्षेत्र जे आसा हे शहरात सुद्दां आसा म्हणजे शहरांतल्या मनशाक सुद्दां तुजो लाभ मेळूंक जाय अशा पद्दतीचे प्रोविजन ह्या हाच्या भितर आसा. हाचेर म्हाका उलोवपाक एक संद मेळ्ळी आनी ताचेर हांव उलयलो. त्या नंतर आमी पळयतात की 6 ऑगस्टाक गोंया भितर आमचे एसटी बांधव जे आसात तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळूंक जाय हें नोटिफिकेशन आयलें. खऱ्या अर्थान 2003 जे आसा ज्या वेळाचेर मनोहरभाई पर्रीकर हे गोंयचे मुख्यमंत्री आसले आनी अटल बिहारी वाजपेयी हे केंद्रात ज्या वेळाचेर आमच्या सरकाराचे प्रधानमंत्री आसले त्या वेळाचेर गोंयच्या एसटी बांधवांक स्टेटस जो आसा एसटी स्टेटस पयलीं ते ओबीसी नाशिल्ले तो दिवपाचें काम तेन्ना जालें आनी 2025 एसटी रिजर्वेशनचें बिल दोनूय हाच्या भितर पास जालें आनी 6 ऑगस्टाक नवें नोटिफिकेशन जें आयलें ह्या हाच्या भितर आमच्या गोंया भितर रावणारे जे एसटी बांधव जे आसात तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळप हें नोटिफिकेशन आयलें. हाच्या पयलीं तांकां अदर आमचे जे हे आसात पंचायत आसा जिल्हा पंचायत म्युनिसिपालिटी हाच्या भितर रिजर्वेशन आसा पण तशा पद्दतीचें रिजर्वेशन असेंब्लीन मेळूंक जाय हें बिल पास जाल्लें आसा. ताका लागून हांव आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हांकांय मेळून तांकांय धन्यवाद दिलो. आमचे खास करून आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आसत किंवा आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन ते हें काम केल्लें आसा म्हणून हांव स्वता तांकां अजून धन्यवादूय मेळून आयलो. त्या नंतर आमचे मंत्री अश्विनी वैष्णवजी जांकां हांव रेल्वेच्या संदर्भात वेगवेगळे विशय आसले ताचे भितर पुणे एर्नाकुलम ही एक गाडी ही एर्नाकुलमच्यान येता पुण्या पर्यंत पण तिका थिवी बस स्टँड स्टॉप ना आनी त्यामुळे लास्ट टायम हांवें तांकां एक लेटर दिलें आनी काल ज्या वेळाचेर परत मेळटकच तांकां तो एक विशय सांगलो की ताचो स्टॉप जो आसा हो थिवी स्टॉप मेळूं जाय जेणे करून ह्या उत्तरचे भुरगे जे आसात पुण्याक वचणारे तांकां ताचो फायदो जातलो. दुसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जी आसा ती मडगांवच्यान बेंगलोर पर्यंत वयता पण थंयच्यान जर एक 2 तास फुडें व्हेली कोडीकोट केरळा व्हेली जाल्यार गोंयच्या लोकांक केरळ पर्यंत वचपाक मेळटलें. ते हांवें लास्ट हातून सेशनानूय उलयल्लो तें तांकां रिमायंड केलें. आनी हमसफर एक्सप्रेस आसत गांधीधाम एक्सप्रेस ते हांगासरल्या बरेचशे गुजरात वचपाक आसा अहमदाबाद वगैरे तांकां फायदो जावंक जाय पण ताचो स्टॉप आमच्या थिवी रेल्वे स्टेशनार ना त्यामुळे तो स्टॉप मागपाक लागून ते तांकां सांगलें. आनी खास करून एक नवीन तांकां सांगलें की वास्को टू सोलापूर ही पयली ट्रेन चलताली आनी त्यामुळे सोलापूर एखाद्याक पंढरपूर वचूं जें आसत एखाद्या गाणगापूर वचूं जें आसत जाल्यार सगळ्या जाणांक थंयच्यान तें मातशें सेंटर अक्कलकोट हें सोलापूरच्यान सेंटर पडटा आनी त्यामुळे ती एक ट्रेन परत एकदा सुरू करची अशी मागणी करपाक लागून हांव स्वता काल अश्विनी वैष्णवजी आसा हांकांय हेंचीय काल वचून भेट घेतली.